सोम्या तुज्या या मंदिरा जमल्या भेटोवच्या बलिरा स्तुती तुजी गायता आमी तुर्बेन नादान भक्ती उर्बेन माना मोगाळ बापय तूं आमचो पाट आदार तुजो विघ्न अनवरांनी राखसो लाभय सांगा तुजो सोम्या तुज्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिरा स्तुती तुजी गायता आमी तुर्बे नादान भक्ती उर्बे मोना. देव बरो दिसती तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो तशेंच सांजुदाच्या भक्तिकांनो मंगळार अशें हांगासर जावच्या ह्या मिसाक नव्यानाक सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. माध्यम मुखांतर मिसाचें बलिदान भेटयतल्या सर भाव भयणीकी भक्तिकांकी स्वागत मागता. तुमचे हृदय खातीर विशेश करून मागता. एका मनाची एका काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया. देवाची कृपा आशिर्वादां सांजुदा मुखांतर आमी मागून घेवया. अर्गान ते पासून मीस भेटयता फबी आनी जेन्स मेंडून सदवा कातार ते पासून मीस भेटयता राहुल आनी ग्वनीतच्या बरेपणा खातीर मीस दिता रॉबर्ट क्रास्टो आनी कुटुंब. अर्गा मीस दिता ऐरीन लोबो चेन्नई. तशेंच देवान आपणाक केल्ले उपकारां अर्गा मीस दिता ट्रेवर पिरेरा मिरा रोड मुंबय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासू मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो परत एक नवो दीस देवान आमकां फावो केला. आमची तेसांव आमची इरादे घेवन ताचे पांयां तळा येवंक आनी ताची भरपूर आशिर्वादां जोडून घेवंक. देखून आमचे इरादे सुमया मुखार दवरया. सुमी आमचे इरादे स्विकार करूं दी मागलेले आमकां फावो करूं दी म्हूण विशेश करून मागया. देवा सवें एक सावन कळटा सावन आमी मागता तेन्ना खंडीत देव आमकां दिता म्हळ्यार बरोवशान ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फावो ते बरी वांटो जावं वांटेली जावच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळजां मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. कळसांत तांव दुखदन बोगसणे मागतल्या बोगसणे दिवच्या तुका बापान धाडला सुम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे गती विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसला सुम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर्व पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. एकटी बरदोळे दामपी आमच्या आमच्या गरजां खातीर ते सांग खातीर विशेश करून मागे. जे इरादे घेवन आमी हांगासर आयल्या ते इराद्या बसोत आमी मागया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा धर्मदत्त बागे वचूतात देवा वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां फावो केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान सड आनी सड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बावार्ता मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशें आखे प्रितमेचे तुजे पवित्र सभा वाडत वसूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इझकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उत्तर म्हाका पावलें. मनशा पुता तिराच्या फुडाऱ्याक सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तुजें काळीज गर्वान भरिल्लें देखून तुवें म्हळें हांव एक देव दर्या मदें देवाचे सदरेर हांव बसलां. जरी तूं मनीस आनी देव न्हय तरी तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. वय तूं दानियला प्रास अदीक जाणार. खंयचोच गुट तुजे तावन लिपोवन ना. तुज्या जणवायेन आनी तुज्या गिन्यानान तुवें जायती ग्रेस्तकाय जोडल्याय. तुज्या भंडारांनी तुवें भांगराची आनी रुप्याची रास केल्याय. व्हड जणवायेन तुवें वेपार करून तुजी ग्रेस्तकाय तुवें वाडयली आनी तुजे ग्रेस्तकायेक लागून तुजें काळीज गर्वान भरलें. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय, देखून हांव तुजे विरोध सगळ्या राष्ट्रां मदें अति निश्ठूर आसात त्या परक्यांक धाडटलो. ते तुजे सोबीत जणवायेचेर आपली तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव भश्टयतले. ते तुका फोंडांत उडयतले आनी दर्या मदें एक क्रूर मरण तूं मरतलोय. तुजो जीव काडटल्या मुखार हांव एक देव अशें म्हणटलोय ना. तुजो संहार करतल्यांच्या हातान तूं फकत एक मनीस आनी देव न्हय. तूं परक्याच्या हातांत पडून सुन्नत करूंक नातलेल्यांचें मरण मरतलोय. कित्याक हांव उलयलां म्हणटा सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलो. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलो. हांव तांकां पिटो पिटो करता अशें हांवें म्हळें. मनशां मदलो तांचो उगडास आळवून सोडता, पूण दुस्मानाच्या केन्ना हांव भियेलो. तांच्या दुस्मानांनी सूख समजोचें नाका. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलो. सर्वेस्परान तांच्या खडपान तांकां विकृत केलें न्हय जाल्यार ताणें तांकां सांडून घालूंक नातलें जाल्यार एकल्यान 1000 जाणांक धांवडावचें आसावे, दोगां निमती 10,000 पळापळ घेवंक येत वे. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलो. मरण धाडता आनी जीवन करता तो हांव एकलो. Alleluia, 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 alleluia. कितलो वर्तो क्रिस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलोलो तरी तो दुर्बळा जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाय वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्या. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्परा तुजें शुभवर्तमान प्रगट करूंक म्हजें वंठ आनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. भगवंत माते प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. तवळ जेजू आपल्या सिसा लागीं म्हणालो, सदस हांव तुमकां सांगता, क्रिस्त मनशाक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव सांगता, एक करेन तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रिस्त मनीस सर्गीच्या राजान तितल्याशा सऱ्यान रिगोवचो ना. इतलें आयकून ताजें शिस्त तटक जालें आनी म्हणालें, तशें जाल्यार बचाव जावचें कोणें? जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्वसंगती साध्य. तितले पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, नव्या जिवितान मनशा पूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना तुजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुडयांचेर नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भाव भयणींक, आवय बापायक, भुरग्यां बाळांक आनी भूंय बांट सांडल्या ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटलें आनी तो सास्तीक जिवीत जोडटलो. पूण सबार जाण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. बस क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकान जेजू म्हणटा, ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राजा भितर सरोवंक कठीण कश्ट मारतले. कश्ट मारतले म्हणून ना, कठीण कश्ट मारतले. तर ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजा वचना न्ही? आं, आमची एक आशा आसा, आमकां हर एकल्यांक आमी ग्रेस्त जायचे. हय की? हय की न्ही? ना गे? Don't you? ग्रेस्त जायचे. ग्रेस्त म्हळ्यार कितें? आमचें चिंताप ग्रेस्त म्हळ्यार चिंताप कितें? बरे पयशे आसचे, बरें घर आसचें, फर्निश्ड, बरी गाडी आसचें, न्ही गे? पॉश लायफ जायचें. पयशांचेर आमी खेळाचें चिंताप आमचें. देखून आमी कितें करता? ही ग्रेस्त काय जोडच्या खातीर कितें करता आमी? कितें करता? तुमकां कोण ग्रेस्त जावं नाका गे, न्ही आबा? कितें करता आमी ग्रेस्त जायचें जाल्यार? अब्बा, इतलें सायलंट की हांगासर. आं, चिंतात. आं, कितें जाय जय? कितें करता आमी ग्रेस्त जायचें जाल्यार? काम करता. काम केल्यार पुरो की? सकाळ जावन सांजसर काम केल्यार दिसकुलेच्या कामाक 600 रुपये 500 रुपये मेळटात. पुरो की? थोडे काम करतात, थोडे बिजनेस करतात, कोण थोडे आसले इल्लेशे शेअर मार्केटीक घालतात, शेअर मार्केटीक न्ही गे, म्युच्युअल फंडाक घालतात, कांय इल्लेशे जोडूंक पळयतात, जोडूंक एक्स्ट्रा कांय मेळटा जाल्यार, कांय थोडे लॉटरी टिकेट काडटात, मेळ्ळ्यार मेळोन दी, कितले पटी बंपार ड्रॉ 25 करोड 50 करोड मेळोन दी. सडावत आमी ग्रेस्त जावंक कितें करता म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक बरें शिकयता न्ही गे, इंजिनियरींग करयता, MBBS करयता, बरें बरें शिकयता आनी बऱ्या कामाक लागा. कांय थोडीं परगांव आसा, परगांव वचून व्हडल्या व्हडल्या कंपनींत व्हडले व्हडले उद्देग काण गेल्यार लाखांनी लाखांनी सांबाळ मेळटा, व्हडलें बरें जिवीत जियेत. देखून आमच्या भुरग्यांक बरें करून शिकयता, बरें करून शिकयता, लोन काडटा हांव, आसले पयशे करशिता शिकयता, कित्याक तांणी मुखार व्हडली जायची, ग्रेस्त जायची म्हूण. आनी हर एकलो मनीस संवसारांत दुर्बळो जायचे म्हूण वावुरताय, वावुरताय. सांगा कितले जाण आसात हांव दुबळो जायचे म्हूण वावुरता? कोणी ना. हर एकलो मनीस संवसारांत आपूण ग्रेस्त जायचे, चार पयशे कमयचे म्हणून. आनी हांगासर देवाचें उतर म्हणटा, ग्रेस्त मनशांक सर्गीच्या राजा भितर रिगोवंक कठीण कश्ट मेळटले. तर आमी ग्रेस्त जावचें नाका गी? आं, जायचें की नाका? नाका गी? दुबळे ते जायचे की? आं, मार्गा देगेर भीक मागून वचचें, अम्मा भिक्षे दे अम्मा, हय गी? मागीर सांव पावल म्हणटा, जो कोण काम करिना ताणें जेवंकी नजो. 10 बोटां जर ह्या 5 बोटां तोंडाक व्हरा. कश्ट काडीचे, वावंट काडीचे, मिनत काडीचे, कमायचे, हें सगळें आसा. देखून पूर्ण दवरलेल्या दिरव्यांत, पूर्ण दवरलेल्या दिरव्यांच्या वपारीन जेजू कितें म्हणटा, एकल्याक 10 तालेंतां दिलीं, ताणें उर्जीत केली आनी सडीत 10 तालेंतां जोडलीं. आनी एकल्यान 5 तालेंतां दिलीं आनी एकल्याक ताणें आनीक चड 5 तालेंतां जोडलीं. कळ्ळें? पळया, वावट केलें, कश्ट काडले, बिजनेस केलें, पयशे कमायले तांणी. आनी कितें म्हणालो धनी? शाबास विश्वासी नौकरा, ल्हान संगतीन तूं विश्वासी म्हूण दाखोवन दिली, व्हड संगतीची जबाबदारी तुका दितलो. पळया, आनी एकल्याक पळया, हे दोग मनशांक ग्रेस्त जायचे आशिल्लें, पयशे कमायचे आशिल्लें, ग्रेस्त जायचे आशिल्लें, देखून तांणी वयवाटा गेल्लो पयसो, कश्ट काडले, मिनत काडली आनी 5 आनीक 10 तालेंतां जोडलीं. आनी एकलो आशिल्लो देवाच्या उतरा प्रमाणे सर्गीच्या राजान ग्रेस्त मनशाक भितर सरून कठीण कश्ट मारतले म्हणून सांगून म्हाका ग्रेस्त जावंकूच नाका म्हणून ताणें कितें केलें, दिल्लें एक नाणें पोंड कोंडलो पुरून दवरलें. केलें, धनी आयलो, धनी येवन ताचें लागचें लेख घेवंक लागलो आनी हो पुरून दवरलें उस्तून तें नाणें हाडून आनी धनयाक दिलें. आनी धनया लागीं दितना कितें म्हणालो, धनया तूं कठीण मनीस, कठीण मनीस, तूं ओपी नातले कडेन लुंताय, तूं नातलेले कडेन आरायताय, भिरांकूळ मनीस तूं, देखून तुजे पयशे हांवें वयवटाक घालूं ना, लॉस जालें जाल्यार हांवें कांय करूं ना, ते पूर्ण दवरल्या, धर तुजें तुका दिलें आनी मुखार म्हाका तुका संबंद ना, लेग चुट्टा जालें. धनयाक राग आयलो, एक नाणें भांगराचें तुका दिवन 1 वर्स जालें, म्हाका तें एकूच नाणें फाटीं दिताय? हां, 1 लाख बँकान घाल्लो जाल्यार वर्साक 10% वाड मेळ्ळी जाल्यार 1,10,000 मेळटे न्ही गी, 5% वाड मेळ्ळी जाल्यार 1,05,000 मेळटे, 5,000 चड मेळटा की ना? तूं 1 लाख रुपये ते मातयेन पुरून दवरलाय आनी तत्त पयशे म्हाका फाटीं दिताय? आळशी नौकारा, आळशी आनी नसत्या नौकारा, तूं गळीत आसलें हांव कठीण मनीस म्हण, हांव वोंपी नातलेले कडेन लुंता म्हूण तूं जाणाय, हांव नातलेले कडेन आरयताय म्हूण तूं जाणाय, तरी म्हजो दुडू तुवें वयवटाक कित्याक घालूंक नाय? धरा ताका, ताचे हात पांय बांदा, काळोखाच्या कुडान उडया. आनी तें पळय नाणें आसा एक, तें 10 नाणीं जोडलेल्याक दिया, 10 जाण पळय हांगासर ग्रेस्त मनशाक, त्या ग्रेस्त मनशाक दिया, आसलेल्यांक आनीकय चड दितले, बरो न्हू तोंच्या मापान, नातलेल्यांक आपले आसली काण व्हरतले. थोडे म्हणचें आसा, हांव दुबळो, हांव दुबळो, म्हज्या लागीं कांय ना, म्हज्या लागीं कांय ना. तो जल्मांत हेरां कडेन मागोवन दीस काडटा, मरतानाय मागोवन दीस काडटा, जाल्यार कांय पुरो ताणें करूंक ना जाल्यार तो नसती आनी आळशी मनीस, आळशी. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा, नातलेल्यान आसलेलें काण व्हरतलें, हाण व्हरतलें. देखून आमी आमी चड आनी चड ह्या संवसारांत कमोवंक पळयचें, चड आनी चड वावर करूंक पळयचें. आनी वावर करतना मात्र हांगासर पळया देवाचें उतर म्हणटा आमी नितीवंत जावंक जाय. अनितीन कोणा कोणाचो मांडो मारन, कोणा कोणाची नुकसान करन, कोणा कोणाची भितर घालन आमी ग्रेस्त जावंक नजो. आनी तसले ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत भितर सरूंक शकचे नात. कठीण कश्ट मारतले तांकां. कोणाक? सगळ्या ग्रेस्त मनशांक न्ही. कश्ट काण, मिनत काण, वावंट काण वयर येतात, नितीन वयर येतात, नितीन ग्रेस्तकाय जोडतात, नितीन दान धर्म करतात. तसल्या ग्रेस्त मनशां सर्गीच्या राजा भितर कोंकू कश्ट मारिनात. पळय दुसऱ्यांचे भितर घालून आपारसितात आनी इतली ग्रेस्तकाय आसा दुबळ्यांक कश्ट जाल्ल्यांक आनी विविध रितीन वळख जाल्ल्यांक एक रुपय लेगून दिनात, पुंजोन दवरतात, पुंजोन दवरतात. तसल्यांक सर्गीच्या राजा भितर गोंक कश्ट मारतले. कळ्ळें गी? तर ग्रेस्त मनीस मात सर्गीच्या राजाक वचनात. दुबळे पुरो येतात गी, दुबळे वचनात. दुबळे आळशी आसात, काम करिनात. हा जल्मले तान मरता पर्यंत मागोनूच खातात. दिवंकूच गोत्तू ना, काण घेवंक गुत्त आसा, मात गोत्त आसा. तसलेय सर्गीच्या राजारी कशें ना. एका बसाच्या फाटल्यान अशें बरयल्लें, बडवनागी उट्टूदू ಸಹಜ. ಕಳ್ಳಿ ಆದರೆ ಬಡವನಾಗಿ ಸಾಯುವುದು ದುರದೃಷ್ಟಕರ म्हूण. दुबळो जावन जल्मोवचें सहज, पूण दुबळो जावन मोरचें आसा पळय तें आमचें दुरदृश्ट. तशें जावंक नजो, ग्रेस्त जावन मरचें आमी. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारान तुका देवान तालेंतां दिल्यांत, देणीं दिल्यांत, ती वापारीचे, कश्ट काडीचे, वावट काडीचे, मिनत काडीचे, कांय इल्लेशें व्हडली ग्रेस काय तुका मेळाचें म्हूण ना अंबानी बरी, व्हडली ग्रेस काय मेळाचें म्हूण ना अदानी बरी वा बिलगेट्सा बरी ना. जल्मल्ल्या आसत्या की मरतना इल्लें चड ग्रेस जावन मेल्यार खंडी देवा मुखार तूं शाबास गिरीज घडोवंक शकतलोय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून ग्रेस्त मनशांक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले म्हणल्या त्या जापीक त्या सवालाक जेजू म्हणटा सगळे ग्रेस्त मनीस न्ही. कोण पळय ग्रेस्त आसात? मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 5-8 बागींत आमी पळयता आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती बागी. आपूण दुर्बळी म्हणाले पयशे नातलेली, आस्त नातलेली ती न्ही. दुर्बळी म्हळ्यार अंतस्करणी दुर्बळी. तो ग्रेस्त जावंक पुरो. आं एकलो एकलो मिनिस्टर, एकलो व्हडलो मनीस, ग्रेस्त मनीस पळया एक पटी बसून आसलेल्या वेळार हांव त्या फंक्शनाक गेलो आनी गेल्ले कुडले ते उबा रावले, उबा रावले आनी बागोवन तांणी म्हजो आशिर्वाद काण गेलो. पळया व्हडले क्रिस्त मिनिस्टर, मंत्री, कलतेपण, कलतेपण ग्रेस्त, पूण काळजांत एक अंतस्कर्ण म्हणे आसा. अंतस्कर्णान दुर्बळे जायते जाण आसा. थोड्या कडेन 4 पयशे आसात, आं बेसांव मागचें सोड, गुड मॉर्निंग गुड इवनींग म्हणनात, हय हय अशें करचें आसा थोडे. म्हळ्यार म्हजे कडेन 4 कास आसात, म्हज्या कासांत हांव सक्कडी करता म्हणलें चिंताप. ते अहंकारी तसल्या सर्गीच्या राजा भितर सरोंक भोव कश्ट मारतात. व्हड आसता देखून जेजू म्हणटा तुजी ग्रेस्तकाय, तुजो दुडू, तुजें भांगार, तुजें आस्त बदेक तुजें जिवीत जायना, तुजें जीवन जायना. एकलो मनीस आसलो व्हडलो ग्रेस्त, व्हडलो ग्रेस्त एका सिटींत. हांव थंयसर पाद्र्याब सेवा सेवा दिता आसतना ताका डायबेटीक आसलें, गँग्रीन जालें, पांय कातरलो आनी संदर्भार म्हाका थंयसर गुरकार आपोवन गेलो. मागणें केलें, ह्या संदर्भार म्हाका थोड्या मनशांनी म्हळें, खांडापटे पयशे आहात फादर ताचे कडेन, ताचे ट्रान्सपोर्ट बिजनेस आसा, भिरांकूळ पयशे वाली. पूण फादर धर म्हूण एक दुबल्याक 1 रुपये दिल्लो ना. ताच्यात ड्रायव्हरा लागची बिडी काडूंक दवरतालो, तो जावन बिडी मोला काडिनातलो, ताच्यात ड्रायव्हरा लागची. एक रुपय दान केल्लो ना. ताका हुशार नातलें, आस्पत्रेंत एडमीट केलो. बायले लागीं भुरग्यां लागीं म्हणटा, म्हाका एडमीट करनाकात, पयशे खर्चीचे पडटात न्ही, एडमीट करनाकात, हांव मरोंक रेडी आसा, पयशे खर्ची नाकात. कितें फायदो इतलें जरून इतलें करून कितें फायदो? तुजी ग्रेस्तकाय, तुजें आस्त बरी, तुजें जीवन जायना. वळवळून वळवळून मराजें पडटा. मस्त स्विट्स आसात खावंक जायना, मस्त मांस आसा खावंक जायना, शीत आसा जेवंक जायना, खाण आसा खावंक जायना. कितें फायदो पुंजावन दवरन? तसल्या मनशांक सर्गीच्या राजांत भितर सरूंक कश्ट कश्ट. जेजून देखून जेजून 2 वपारी सांगल्यात. जेजू बेश्टें उलयना, जेजू ताच्या जिवितान बेश्टें उलयना, धाकले दिवन उलयता तो. तो कितें म्हणटा, एक क्रिस्त मनशाची आनी दुर्बळ्या लाजराची ओपार दिता तो. दुर्बळो लाजरस तो कितें करता, तो ताजे लागीं पयशे नातिल्ले, ताका कोडाची पिडा लागिल्ली, सगळें आंग कुसोन गेल्लें, वाटेर भीक मागून खातालो तो. आनी एक क्रिस्त मनीस आसलो, ताजे लागीं जायते खावंक आशिल्लें, धन आशिल्लें, दिरवें आशिल्लें, व्हडल्या बोंगल्यान वस्ती करून आशिल्लो तो. ताच्या गेटी मुखार हो लाजरस पडोन आशिल्लो. हो ग्रेस्त मनीस ह्या गेटींतल्यान भायर येतना भितर येतना ह्या मनशाक पळोवन पळयनातले बरी करतालो. ताणें खावन उडयलेलीं हाडां आनी मासाचे कुडके आनी जेवण भायर उडयलेलें त्या सुण्या मोदें वयसून खातालो. आनी खाताना ताचे गाय सुणी लेवताली. पळया, ह्या ग्रेस्त मनशाक देवान सर्व दिल्लें, पूण ग्रेस्त मनीस आसूनी नातिल्ले बरी जियेतालो. दोळे आसून कुरडो जाल्लो, कान आसून केप्पे जाल्लो, तोंड आसून मोनो जाल्लो, हात आसून तोंठो जाल्लो, हात आसून लांगडो जाल्लो आनी पांय आसून तोंठो जाल्लो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मेलो ग्रेस्त मनीस, मेलो लाजर, मेलो लाजर, मेलो ताका देवदूतांनी उबारून व्हेलो. पळया, ग्रेस्त मनीस मेलो, ताका पुरलो, पाताळान पुरलो, हेमकोंडाच्या उज्यान गेलो तो. आनी तो पळयता सर्गीच्या राजान लाजरस थंयसर अब्राहम बापा सांगाता आसा. आनी अब्राहम बापा लागीं हो म्हणटा ग्रेस्त मनीस, अब्राहम बापा लाजराक सांग उदकान ताचें बोट बुडोवन ताचें एक तेंबो उदक म्हजे जिबेर सोडूंक, हांव वळवळटा उज्याच्या वळवळ्या वळवळटा हांगासर तानेन लासता. तेवळ अब्राहम बाबा कितें म्हणटा, आळे बाबा संवसारी जिवितान खावन पिवन गम्मत मान ऐश करनासलो तूं, आतां कश्ट जाताय. हो कश्टो नासलो, उपाशी आसलो, भुकेन वळवळोवन मेलो, आतां संतोष प्रीत आसा. हे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया, आनी एक ओपार जेजून सांगिल्ली, ग्रेस्त पिशाची ओपार. जायतें पिकलें धान, भात जालें, बेळें जालें, सगळें जालें, जायतें जालें ताच्या, हा मस्त बेळें जालें, मस्त पिकलें, जायतें इनकम आयलें, जायतो आदाय आयलो. पोरणी कोठारां, पोरणी कितें म्हणटात गोदामां ताणें मोण्ण नवी बांदली, पुरो स्टोर करून दवरलें. भारी खुशी जाली ताका आनी म्हणालो, शाबास, खा पिये आनी गम्मत मार, तुजें तसलो नशीबवंत कोणूच ना, अद्रश्टवंत मनशा, अद्रश्टवंत मनशा, खा पिये गम्मत मार. अद्रश्टवंत वय तो, कित्याक म्हळ्यार बरें बेळें जालें ताका, सगळें अद्रश्टवंत. पूण तें अद्रश्ट ताका 2 काणयो कळोवंक ना. पुंजावन दवरलें ताणें, पुंजावन दवरलें. कोणाकी एक सेर तांदूळ दिलो ना, कोणाकी एक पाव भात दिलें ना, पुंजावन दवरलें. कुरिदू पोंडाला मल्लात कुरुदू पवारा बल्ली म्हणून कुसून गेल्यार वडणी दिवन वचोन वचो म्हूण तें चिंतपान रास करून दवरलें. आनी त्या राती देव दिश्टी पडलो आनी म्हणालो कितें, हत्त पिशा पिशा, you are a fool, you are fool, पिसो तूं, आयच्या राती तुजो आत्मो तुजे लागसो हांवें पाटी सारसो आसा. Heart attack, massive heart attack जावन तूं पाटचें जावन सर आसाय, तुजी कूड नंब जातली. तर हें कोणाचें जातलें बोवरा? थोडे फावटी आमचें जिवीत तशेंच स्टोर करून दवरचें. काणान काण उरलें मू फ्रिजांचें बंद दवरलें, एक म्हयनो जाल्यार थंय पीक आसा मागीर उस्तिल्यार ओडणी काडूंक जायना. थोडी फावटी कोक्कें पीक घालून उखलतात. मस्त वस्तू आसा मू स्टोर करून दवरलें काबाटान, आपूण जावन न्हेसना, दुसऱ्यांक दिना. मेल्या उपरांत दिल्यार न्हेसूंक तूं भियेतात, कित्याक म्हळ्यार मेल्या उपरांत म्हजें कापड तूं न्हेसलां घेवन गोमटे धरल्यार कितें फायदो? वय की न्ही? मेल्या उपरांत दिवन कितें फायदो? दुसऱ्यांनी दिवचें तें तूं दिताय, तूं जिवंत आसतना तुका नाका जाल्यार दुसऱ्यान दिने. स्टोर करून दवरचें. चॉकलेटां मस्त हाडलीं, आपणाक खावंक जायना डायबेटीक, दुसऱ्यांक दिना, शशीन दवरचीं मागीर मागीर एक्सपायरी जाल्या उपरांत कामाच्यान दिवची का तूं मोर खावन. जिवंत आसतना दिने. थोडे फावटी आमचें चिंताप म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी तसल्या ग्रेस्त मनशांक सर्गीच्या राजा भितर रिगोवंक कश्ट, कठीण कश्ट, कठीण कश्ट, बेश्टे कश्ट न्ही, कठीण कश्ट. तुवें कितल्यो रित्यो केल्यारय वनचो ना, तुवें कितलीं कुमसारां जाल्यारय सुंबे, कांयच फायदो ना. निमाणो शुक्रार करून फायदो ना, जिंजवार करून फायदो ना, कुर्सा वाट करून फायदो ना, फायदोच तूं ना. कठीण कश्ट मारतले. कसले कश्ट गे म्हळ्यार एका सुयेच्या बुराकांतल्यान, एक सुयेच्या बुराकांतल्यान कितें रिगतलें, पाशार जातलें. खरें खरें म्हळ्यार कितें? कॅमल, ओंटे एका सुयेच्या बुराकांतल्यान पाशार जातलें. सुयेचो बुराक येदो आगोता तुमकां ल्हानसो, वय की वय की न्ही? तातूंत सूत घालून कितले कश्ट करून गुणोन गुणोन अशें करून करून आसता आमी न्ही गे. थोडी फावटी हांव घरा गेल्यार माई म्हणटा सुये सूत घालून दिवता म्हूण, तिणें अशें करचें, सुये भितर वचना तितलें बारीक. म्हणलें सिंधी बाई घालताय ना वतना. तशें जाल्यार ल्हान बुराकांत येद्दें व्हडलें कॅमल वणटे जाणा तुमी न्ही, तें पाशार जायत. पूण असलो एक कपटी, असलो एक स्वार्थी, असलो नीच, असलो अनितीचो ग्रेस्त मनीस, सकट ग्रेस्त मनीस न्ही, बरे ग्रेस्त मनीस जायते आसात. बरे ग्रेस्त मनीस आसल्यान थोडे फावटी आमी आसा, पवित्र सभा आसा, सोमी आसा. सोमयाक जायत्या ग्रेस्त मनशांनी सांगात दिल्लो, जाकेवान जावंक पुरो, मातेवान जावंक पुरो, लाजरान जावंक पुरो. हा, जायते ग्रेस्त मनशांनी जेजूक सांगात दिल्लो, ते पुरा सारकी जरा जावं सो ना म्हण न्ही गेल्यात. पूण अनितीचे, अन्यायाचे, आपलेशी, स्वार्थी, मोसरी, हंकारी, गर्वी ग्रेस्त मनीस आसात पळय, दुसऱ्यांचें लुटून खातले, दुसऱ्यांचें आपारसून खातले, अनितीन दुसऱ्यांक पदां मस्तून वयर येतले. तितल्या सुलाबान सर्गीच्या राजा भितर अशें ना. एक खरें सुयेच्या बुराकांतल्यान पाशार जायत वणटे कॅमल, पूण हे ग्रेस्त मनीस तितले सरसारायन सर्गीच्या राजा रिगोवचो ना, सरसारायन. पूण साध्य आसा, साध्य आसा. असाध्य म्हणल्यार खंयचें ना देवाक, सरसंगती साध्य, देवा थंय सरसंगती साध्य, साध्य आसा. कितें करी जाय तर असल्या ग्रेस्त मनशां सर्गीच्या राजा रिगोवंक कश्ट मारतात म्हूण कळ्ळेंच ताणें कितें करी जाय? पश्चात्ताप जाय, पश्चात्ताप. ताणें केल्ल्या पातकाची दूख तरी जाय, बोगसाणें माग जाय. पळया जाकेव, जाकेव ग्रेस्त मनीस, जायती आस्त बदीक आसली ताचे कडेन, हेरांचें लुटून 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 तो वयर आयिल्लो. आनी तीन हेरांची आस्त भितर घालून तो वयर आयिल्लो. आनी एक पळया ताच्या अंतस्करणांत तो पातकी म्हूण तो जाणा आशिल्लो, तो पश्चात्ताप पावतालो. आपूण सर्गीच्या राजांतून पयस आसा, सर्गीच्या राजा वचूंक हांव नालायक म्हूण तो कळीत आशिल्लें. देखून जेजूक पळोवंक तो आशेतालो, जेजूक पळोवंक तो आशेतालो. आनी जेजूक ताणें पळोवंक प्रयत्न केलें. सिकमोर रुखार सोडलो. जेजू तेणें पाशार वेताना जाकेवाच्या अंतस्करणांत ती चिंतना ताणें पारकिलीं. जाकेवा सकला देव म्हाका तुमगेर जाय, राव जाय. पळया, आनी जाकेव पश्चात्ताप पावलो, दूख धरलें. आनी कितें म्हणालो? जें कोणाक हांवें नुकसान केलां, जो कोणाचें हांव अपासिलां, 10 वांट्यांनी, 10 वांट्यांनी, 1 वांट्यांनी, 10 वांट्यांनी तांकां हांव पाटी दितलो. तुजे 100 रुपये काडल्यार 1000 रुपये हांव तुका दितलो. पळया, पश्चात्ताप, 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 पत्काची दूख, बोगसाणें, परिवर्तन, परिवर्तन आनी रेस्टोरेशन म्हणटात पळय, तें नश्ट जाल्लो भरती करून दिवचें तें काम ताणें केलें. आनी कितें म्हणलें जेजून पळया, आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्याबी आयल्या, आयच्या दिसा जाक्यावा बाच्याबी आयल्या. सर्गीच्या राजातून पयस आशिल्लो, सर्गीच्या राज ताका कठीण कश्ट मारतले, सर्गीच्या राजा भितर रिगोंक जाकेवाक कठीण कश्ट मारतले. हें जाणा जावन तो पाश्चात्ताप पावलो, बोगसाणें मागलें, परिवर्तन जालो, कोणाक अन्याय केलें ताणें भरती करून दिलें, सर्गीचें बागील ताका उक्तें जालें. उक्तें देखून जेजू कितें म्हणटा, पाश्चात्ताप पावोन देवा सवय पाटी येता त्या पातक्या थंय सर्गी चड संतोश जातलो. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ग्रेस्त म्हणून बेजार पावचें नाका, आमी ग्रेस्त म्हणून बेजार पावचें नाका, सर्गीचें राज तो आमी पयस आसा म्हूण चिंतचें नाका. ग्रेस्त काय देवान दिल्लें वर्तें देणें म्हूण मानून घेवया, नितीची ग्रेस्तकाय, सताची ग्रेस्तकाय आमची करून घेवया, सर्गीचें राज आमचें करून घेवया. ग्रेस्त मनशांकी सर्गीचें राजा वचूंक जाता. कोण पळय सतान नितीन मोगान आनी सेवेन ग्रेस्तकाय जोडटा आनी ती ग्रेस्तकाय हेरां खातीर आपणा खातीर तो उपयोग करता, ताका सर्गीचें राज खंडीत फावो जाता. असलें जिवीत जिवन सर्गीचें राज जोडूंक स्वामी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसेच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. सर्वेस्पराचो दिला तो आपले जिवीत सोंड जातलो ससनाच्या ससना देवासई बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता, ओपून घे सर्व आमचे, तुका आमी समर्पिता. उंडो गोवासो आनी वांदकासो काणिके कोळतरी गुरथो मोगासो अर्घं बलिदान बापा तुका आमी आज भेटयता, ओपून घे सर्व आमचे, तुका आमी समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सोपत देव पामानता तसलें जावं म्हूण मागाती. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पवित्रच्या दवा सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा भगवंत सांजुता देवान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करून संतोशान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वरयलें. तेच सडवण आमच्या एकाळाच्या मनशां कडेन करून आमी तुका आतां भेटयता ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बाळ दी, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराथंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती स्वानी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकवण सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ते धर्मदूतांच्या बुन्यादीन तिरांनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गेच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दरबाराचो सर्वेस पोर्त सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. मग भावान बहिणीनो पवित्र घडी आमी संभ्रमता. उंडो आनी वायन आसलें जेजूच्या मास आनी रगसान बदलची ही घडी. ह्या घडी कितें आमी मागता खंडीत आमी घेता बाबरता आनी रितीन वांटेली जावया. बापा क्रोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमर आनी सुसंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बवड तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी उजिवीत उंडो आनी सोडूनेची कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रग सेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पर आखे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बापा सेवा पिटर पावल आमचे गोडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदरो मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इस्तगती दंतरेल्ल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरे देवाचे माय संगती ती सपती बागे वचू जाय बागे धर्म दिता बागे वचूता देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुटुंदराची आचना मतीन दवरना सर्गींची क्रिस्तकाय आमची करून घेवंक देवा स्वादार आनी कृपा मागोन सम्यान शिकलेले मागणे सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुशितां तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्पर आसर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले पिडेशिडेंतले आमकां निवार. देखून जिवितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्त चेणे बोरवर्शान अत्रेक आमकां तुजें उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्या रसवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जे आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मग सुगूर तूं सावन एकामेकाक आमी शांती दिवी. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. निमी गलया पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीसान ह्या संवसारी आयली. सैमान ती ग्रेस्त तरी त्या समाज संपणा लब्ध रावंक ना. गुलामाचें रूप घेतली, दुर्बळांतलो दुर्बळो जाली. आमा हर एकल्यांनी असलें जिवीत जिवन सर्गींच्या राजांक ग्रेस्त गाय जोडूंक उलो दितात. हे शिडीचे जेवणाक पयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवन बाग म्हाका फवना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. येसु मिया दयेन येसु मिया मुझ्या काळजाच्या भिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजा सोराय. येसु मिया दयेन येसु मिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजा सोरा. ये घडी सय जियव जावचें ना मुज्या तुजे शिवाय सोम्या तुजे शिवाय त्वकर सोम्या ये मुज्या काळजा राव तूं सोम्या मुज्या ह्या बिडरा. ये सोमिया दये ये सोमिया मुझ्या काळजाच्या बिडारा तुझे शिवाय ना काय उपाय तुझा मुझ्या काळजा सोरा. प्रार्थुया. भूमगळ बापा आमच्या देवा बागे उजुता देवाच्या जैतेवन मरणापासून ह्या नव्याच्या दिसा संस्कार आमी संभ्रमला. तांदूळ घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवन कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरं आनी ताचे भशे मरा पर्यंत तुज्या मोगान आनी सेवेंत आमकां धीर करून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पुशया मगर भावना भयणीनो, सांजुदाच्या पुंतळा तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. तुमची ते सवा तुमची इरादे घेवन ह्या पुंतळा तुमी हांगासर आयल्यात. सांजुदा देव तुमचे खातीर विनंती करता आनी तुमकां बेसांवांनी भरता. मागलेलें सगळें तुमकां फावो करता म्हणलो भरवसो आमचो त्या पासून तुमचे खातीर निरंतर आमी मागता. हर एका मंगळारा सकाळीं 8 वरार मीस, नव्यान सक्रामेंताच्या रादान, 10 वरार कुमसर सक्रामेंत, 10:30 वरार मीस नव्यान आनी सक्रामेंताच्या रादान, 12:30 वरांक भक्तिकांक जेवण. ह्या मंगळाराच्या भक्ती कार्याक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हडा संख्येन ह्या जिविताच्या जरी सरशी ह्या ह्या जिविताच्या जरी सरशी येवन जिविताचें खाण तुमी सेवन ददोशी जाया म्हूण तुमकां मोगाचो उलो आपोवणे आमी दिता. आमचे लागीं स्टॉल आसा, स्टॉला भेट दिया. थंयसर बेंजर केल्लें मीठ, बेंजर केल्लें तेल, बेंजर केल्लें उदक, बेंजर केल्लो दुंपू, रिलेको, कोंतां बिंतिन्यो, इमाच्यो इत्यादी आसात. ह्यो सगळ्यो संगती आमच्या आत्मीक झुजा विरोध जावच्या झुजांत जैत जोडूंक आदार दितात. त्यो वस्तू वापरूंक आनी जैतेवन जावंक आत्मीय बरेपण जोड घेवंक तुमकां उलो दिता. दैवी वखदां डिवायन मेडिसीन आयुर्वेदीक हांगासर आसात. गांठू दुखी, गॅस्ट्रिक पिडेक तशेंच इतर भुरग्यां पिडेक भलायकी संबंदी वखदां तेलां ऑफिसांत मेळटात, तीं घेवन ताचो फायदो तुमी जोडुयेत. मिसांव तुमच्या ऑफिसांत दिया, थंयसर तीं घेतात. ते सवां तुमी ऑफिसांत दिवयेत, ना तर थंयसर तुमी पुनशेतान घालयेत. तुमच्या इराद्या खातीर विशेश करून आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मंडळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सुक्त मार्गदर्शन संगी विशेश करून आमी मागणें भेटयता आनी खंडीत हाचे मुखार जायते बरेपण तुमकां फावो जाता असो फायदो जोडून तुमकां उलो दिता. हप्ते मदीं तुमी येत येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां राखोवंक पडचें ना आनी खंडीत आमी तुमच्या सेवेक तयार आसा. पुनशेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्लें दाना वरवीं ह्या पुनदळाची कांय प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. उदार मनान कुमो करूंक की तुमकां आपोवणें दिता. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावों की तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर कुशेचें तुमी दिवयेत. फुल्ली फुलाची पाकळी तुमी दिवयेत. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दोनपरांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी बरीं कार्यां आसतना, जावं बरो कुमगाराचें, जेबलेवाचें, बर्थडेचें आनी इतर एनिवर्सरीची बरीं कार्यां आसतना हे पुनसळाचो उडास करा, जेवणाक कुमक करा आनी खंडीत आमी सगळं भक्तिकां तुमच्या खातीर मागता. आयच्या दिसा जेवणाक कुमक केल्या फ्रँकी डिसोजा आनी Dori, Irene Mendonca Surathkal, Peter Mary Lobo Pangla. तशेंच आयच्या दिसा चिकनाचें जेवण स्पॉन्सर केलां टर्वर पिरेरा, मीरा रोड, मुंबय. तसो मनपूर्वक उपकार बावडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. देव तांकां सुबा बेसांव आनी नेटून दी म्हूण आमी आमचें मागणें. आयचें जेवण तयार केलां पवित्र काळजा वाड्याकारांनी, तांचो मनपूर्वक उपकार बावडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. हें जेवण मोगान तयार केलां आमी हर एकल्यान जेवी जाय म्हणून सर्वांनी जेवण सेवन वेचें. वाड्याघरांक काळजान तावन देव बरें करूं. आतां आमी नव्यानाक तयार जावया. हाचे फुडें हांगासर कोणी आसा जाल्यार, जेवणाक स्पॉन्सर केल्ली कोणी आसा जाल्यार मुखार येवची, मानाची वात स्विकार करयेत. नंतर नव्यानाक आयती जावया आनी नव्यानाचें गीत सुरू करया. पात्रून सांजुता देवा, आमचे पासून विनंती कर. पात्रून सांजुता देवा, आमचे पासून विनंती कर. पात्रून सांजुता देवा, आमचे पासून विनंती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. भाव भयणीनो, सर्गीन सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणें आयकता. बगे उजोता देव सरकारा सांजेच्या जिवंतपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजोता देव आनी सांत भक्त प्रत्येक जाण मोरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एक मात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगता मागया. सुमया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड बाप, तुका आमी आमचें हें मागणें भेटयता. तुका आनी धर्म जुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टागतीचो आमी उगडास करता. भगवंतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें मेळयता. हे जेजू, मनशाच्या कुटुंबात तुवें दाखोवच्या परमीन मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लागशिलान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा निरंतर लाभ लाभता आनी सुमेस मनीस देवा मनवतात. जेजू, आमच्या बाबर्ता उद्देशीन तूं आतां खरोच आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवासोनी पेल्याचो करो मोग वाडय. आतां आमी बगे वजुता देवाच्या विनवणेन तुजे बारी पादुबारसो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हण आमी बरवसता. ए जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सद आमची पातीनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा, मान आनी होगळाप सदां सर्वता. आमेन. बगे वजुता देवा लागीं मागणी. ह्या संवसार जेजूचो सैरो आनी दर्दू जावन आसलेल्या बगे वजुता देवा, ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सुडंदर असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय, ताच्या सोडवणेची स्वार्थ तुवें पयस आसले लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान भरून फिरक्ष साक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस कडसट सणेनी सांपण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्यांचो तूं केरीत शरती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसून ही म्हजी गरज जाणून तुज्या पुनशेताक पाट्टीनेन आयलां. बसया. मगळ भाव भयणीनो, तुमी जायतीं जाणां जायतीं त्या सवां हांगासर घालतात. ते रितीन वॉट्सअप मुखांत्र, मेला मुखांत्र, पोस्टा मुखांत्र, तशेंच हांगासर बरोवन तुमी जायतीं ते सवां घालतात. ह्या सत्य सवां खातीर आमी मागता. आजूय जायतीं ते सवां आसात, हीं एपरी आसात. 10 जाणांक बरी भलायकी फावो जावं, 2 परगांवाची विजा फावो जावं, 14 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम फावो जावं, 6 जाणां घरांत शांती समाधान रास करूं, 4 जाणांची एलर्जी पिडा गूण जावं, एकल्या कॅनडाची PR विजा बेगीन मेळोवं, 8 जाणांक बऱ्या कुटुंबाची सेरी फावो जावं, 7 जाणां पांयांची आनी हाताची गांठी तूं गूण जावं, एकल्या उगडासाची सकत पाटी मेळोवं, 2 जाणां खोंकली एलर्जी गूण जावं, 3 जाणां गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम ते गूण जावं, 4 जाणां रातीची बरी नीट पडोवं, एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची दूख गूण जावं, एकल्याच्या पाटीच्या कण्णाची आनी कुशीच्या बुरींची दूख गूण जावं, 3 जाणांची तकली पडपड मायग्रेन पिडा गूण जावं, 3 जाणां त्या पांयाच्या गांठीची दुखी संपूर्ण रितीन गूण जावं, एकल्या आसुली एक मोतयेची पिडा संपूर्ण रितीन गूण जावं, आदले बरी इस्काला वचूं शिकोवंक बरी उडासाची सकत फावो जावं, उत्तर प्रायच्या आवयक बुकू आनी जिरवण फावो जावं, कुडी सकत फावो जावं, दोगां बाबा आनी माया मोगान कुटुंबांत जियोंक, एका कुटुंबांत अमलपिणे पयस करून शांती समाधानाची रास स्थापीत जावंक, एकल्यान दिता म्हूण भाजयलेले पयशे ते वेळार दिवंक, एकल्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स विकेन्स जावंक आनी जागो नांवार जावं, एकल्या हातीन धरिल्लीं सगळीं कामां शबीत्यान पंथा पावोवंक, 4 जाणां दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, 9 जाणां जोड्यां भुरग्याचे देणें फावो जावंक, 2 जाणां ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, एकल्याची शिरेची शिरांची दूख आनी लिवराची पिडा गूण जावं, 3 जाणां सुजागो बऱ्या मोला विकून वचोंक, 6 जाणां BP sugar cholesterol normal जावं, एकल्या जाग्याचे पयशे बऱ्यान पाटी, एकल्याचे जाग्याचे पयशे बऱ्या वांटेर जावं, एकल्याची मायग्रेन आनी कातीची पिडा गूण जावं, एकल्या भुरग्याक सुडाळ उलोवंक फावो जावं, 2 जाणांची वर्टिगो पिडा गूण जावं, एकले सिगरेट ओडची आमाल पिवणे पिवची संवय सुटोवंक, एकल्याच्या मागण्याक आनी मिस एकल्याक मागण्याक आनी मिसा वचूंक कृपा मेळोवंक, एकल्याची हट राग पयस करूंक, एकल्या PCOD problem ते गूण जावं, पांयाची सोरेसीस कोरोजू एकल्याची गूण जावं, पले एकलो विजिटींग विजाचेर दुबाय वेता ताका थंय एक बरें सांबाळाचें काम मेळोवंक, तशेंच 50 आनी 4 जाणांनी प्रत्येक ते साव पासून मागोवंक विनंती केल्या, तांचेर खातीर मागया, आमा समेस्तां खातीर मागया, जे कोणा मागतान बसयलां उडास कडून तांचे खातीर मागया. दिमी घालया, हात उबारया, निरंतर देवाची स्तुती करून म्हणया, hallelujah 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 hallelujah. अर्गान तुका समिया जेजू, गुलाब तुका समिया जेजू, आराधना तुका समिया जेजू, समिया जेजू सांज उरता देव मुखांतर तुझे विस्वास दवर भावार्थ दवर आमची मागणी तुका समर्पण दिता समिया. हे सगळ्या भक्तिकाची मागणी, यात्रिकाची मागणी, सगळ्या सगळ्या भक्तिकाची मागणी तुका भेटोवन दिता समिया. भलायकेची मागणी, विविध गरजांची मागणी, शांती समाधानाची मागणी, मतीच्या कुडीच्या पिढेच्या सर्व बऱ्यापणाची मागणी तुका भेटोवन दिता समिया. लहान वडा पिढेस्ता समय पेजा पेसा वाणी भर तुझी गुण करचे सकत अनुभव करचे भाग फवो कर मागलेले सगळे फावो कर समिया. तुका समय तुका जवराचा नोगलाप. Hallelujah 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 hallelujah. नव्यानाचे मागणे मंदारसिया म्हज्या मतीर काळो काडना म्हजो बाबा दोडोन पेसरच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पसतले पदवेन पयस उंडाय. हे वत्या संता म्हज्या काळजाचे गुणे तावन तुका माता आशा संडलेल्या बरोसो दिवचे करी त्याने तुका देवान दिला. म्हज्या जिणेचे कांटे गोटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ मायपासी नांवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदार आई वडा पदयेन तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोन दी. अशें आमच्या समिया तुजें महिमे वता नांव तुज्या मजतीन ती कधी परगटलेलें जावं. आमेन. बाकी वचूं तात देवा उलय कसडसणी निराशेंत आसलेले जेजू मुखार बळादीक शिरोती जावन आसच्या बाकी वचूं तात देवा आमा पासून जेजू लागीं विनंती कर. आमच्या बापसे बाबीस साहेबा आनी फुडाऱ्यांक जेजू कृपा आनी मजतीन सांबाळचे खातीर आमा पासून जेजू लागीं विनंती कर. संवसाराचो विस्वास जावन आसच्या जेजूची सुवात समेस मनशां पावोवंक जेजून आपल्या शेतान वावराड्यां धाडचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं विनंती जेजू कर. बऱ्या गोवळ्यान समेस लोकांक आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन करा प्राजितक आनी शांती समाधाना करचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं विनंती मगेर कर. कुटुंबान जिल्ल्या सुमया जेजून आमची कुटुंबां मोगाची बिडारां करचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं विनंती सरिल्ल्या कर. समेस बाबा आनी बऱ्या मनाच्या मनशां जेजून सास्तीक शांती निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं आमी विनंती समेस कर. जेजूच्या बळादी कृपेवरी देवसराच्या ताळण्याचे संसाराच्या बोलवण्याचे आणि कुटीच्या क्रमडण्याचेर जैत वरच्या की. आमा पासून जेजू लागीं विनंती कर. तुया महिमेवंत धर्मदूत आनी रक्त साक्ष बागे वजुता देवा, तुवें जेजू समोग जायत त्या म्हटल्यार तो समोग आमच्या काळजांनी तूं सडय. पथकाचे आनी स्वार्थाचे वाटो सांडून माया मोगाचे रस्ते धरूंक आमकां बोळ आनी कठाय दी. क्रिस्तांव अडकळी मदें निराशेत आनी खंती बेजारान तुजी मोग आमकां सदांच मेळोवं दी. अशें जिणयेच्या पयना शबित्यान सुमकोनो सर्गीन देवा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक निरंतर आराधना करूंक आमी भोवशें करी क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं. आमेन. इकडे पोर आमचे हात आमच्या हृदयाचेर दवरया, दोळे तांपया. सुमये जेजून सांजुता देव मुखांतर केल्या बरेपणाचो उडास काडया. भलायकी दिल्या, समाधान दिलां, संतोश दिला, बेसांव दिला. मेटा मेटा नेमकारो कोण सांबाळ्ळा, दिसपट तो ग्रास फावो केला, दिसपट ती ग्रेस्त काय आमकां दिल्या. हे सर्व बरेपणा ताका आमी अर्गां दिवया. सांगात हांगासर थोडी अर्गां दिल्यान एकल्याची तकली पडा पडू, शिरेची दूख, गुमटेची दूख, संपुटी दूख गुण केल्ल्या खातीर, पाटीच्या कण्याची दूख, कुशीची बरवेची दूख, बरयेची दूख गुण केल्ल्या खातीर, उतर प्रायावयक बरी भलायकी फोवो केल्ल्या पासून, कुडीक गठाई बुक जिरवण फोवो केल्ल्या पासून अर्गां दितात. एकल्याची रीण फारीक करूंक कृपा मेळ्ळ्या पासून अर्गां दितात. एकल्याच्या घराचें काम शबीत आनी पंता पोवंक आदार दिल्ल्या पासून अर्गां दितात. एकल्याच्या फ्लॅटाचें काम संपीत संपूर्ण रितीन काम तें कबार करून तें उक्तें उक्तावण जावंक आदार दिल्ल्या पासून अर्गां दितात. एकल्यांक घरार रोस आनी काजर बऱ्यान जाल्ल्या पासून अर्गां दितात. चौगां जाणां बरें काम मेळ्ळेल्या पासून अर्गां दितात. एकल्या नर्सिंग कॉलेजीन सीट मेळ्ळेल्या अर्गां दितात. चौगां जाणां जोड्यांक भुरग्याचे देणे फोव जाल्ल्या पासून अर्गां दितात. 8 जाणां 18 जाणां मागुल उपकार फोव जाल्ल्या पासून अर्गां दितात. एकल्याची मतीची पिडा गुण करून परत ताका इस्काला वचून फावो केल्ल्या पासून अर्गां दितात. तांच्या अर्गां सांगात आमची अर्गां गोंतया. सर्गीच्या बापाक निरंतर आमी अर्गां दिवया. हात उबारया. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया अर्गां जेजू. तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया अर्गां तुका सुमया अर्गां जेजू, तुका सुमया ओगळाप तुका सुमया ओगळाप जेजू, तुका सुमया आराधन तुका सुमया आराधन जेजू, तुका सुमया वंदन तुका सुमया वंदन जेजू. तुका सुमया. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, तुझे जेजू, आराधन जेजू. आमची मागणी ऐकून आमच्या आमच्या मागण्या पाळो दी, आमच्या मागण्या उलो दी, आमची तुवड दयेड्यान आमची काकूळत केल्ल्या पासून मागणी ऐकून आमकां मागलेले सगळे बसलेल्या पासून मागलेले सगळे दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता सोम्या. तुज्या ओड काकूळतीक, तुज्या ओड दयेन आमचेर आशिर्वाद घाल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, तुझे जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्त ती आमकां नव्यान जिनीत करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्या की. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. सर्गीच्या बापा तुज्या पवित्र सभेत आमकां बऱ्या गुळ्याच्या जतनेन सांबाळिल्ल्या की. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां बाबा दिता. नव्याच्या कुटुंबा बागे देवाच्या मजतीन इदळसो केल्ले आनी मुखार करूंक खोशयेल्ले उपकारां पासत. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुज्या वतीन पातये दिल्या सुखान आसतना गुमो केल्ले आनी कश्टांनी राशेन सांबाळून धरलेल्या की. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुज्या दैवी मोगान आमकां पातकातान सुटका दिल्या, दुबे वेळी मती उजवाड दिल्यात आनी कंदी दुखीन आमकां बसवण दिल्ल्या की. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुज्या एकल्याचे पुता जेजूच्या नवे देव सर आत तरल्या बिजू काळजाच्या पवित्र आत्म्या दिवच्या गठ्यान भरल्या की. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां ह्या पुंतळ दिता. सांजुदाच्या भक्तिकांची मागणी ऐकून तांची गणपती जराय पयस केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. ह्या बगे जाग्यार सांजुदा मुखांतर जायते जपां केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां सांजुदाच्या दिता. मजतीन आपूण तळ सबार प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां सांजुदा दिता. मुखान आमी मागलें सर तुज्या कुशा प्रमाणे वेळा काळा तिगीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां आमी सर दिता. सांगाता मेळोवन सुमयेन शिकलेले मागणे सांगाता मागीर आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इसलेले आमचे तांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मगळ भाव भयणीन आमच्या पिडेस भावना पासत देवा लागीं विस्वासान आमी मागुया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. सर्वेस्परा पिडेस्तले आमच्या भाव भयणीचे कस लळू करी. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. सर्वेस्परा पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाखतेना नर्सांक आनी सेवकांक पाव. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. सर्वेस्परा सक्कड पिडेस्तां ताळ्ळी आनी पातकांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. सर्वेस्परा तुज्या मनेर येता वरच्या पिडेस्तांक जिविताची बत्ती भलायकी गुडी यत्म्याची ठाय दी. आयक आमचे प्रार्थना सर्गींच्या येसुमिया. बापायचे दिस आमी ऐकले आमच्या भाव भयणीची सर त्या समाजारी कर सांजू ताच्या भक्तिकाच्या जिणेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान भोव करी. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेली ते सव आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता ती सर्व सवां तुज्या कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. मंगळ बापा गांवांत तशें पर गांवांत भाव तें काम नासतना कोस्तूंच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूळत करी तांकां बरें काम फोबो कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. दयाळ बापा फावती जिणी संगाती वा संगाती मेळनासतना कस्तुच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिस्त घाल तांकां बरी जिणी संगाती व संगातीन मेळोवन बरें कुटुंबात जीवन जिवन जे देणे फोबो कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना येसुमिया. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशिल्ल्या सर काजरी जोड्यांची बिनबाद पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोबो कर तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थना मुरये येसुमिया. पिडेस्त तुजे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक तुमी लागीं विनंती कर. नमारणये काकूळ तिच्या माये नामान आमच्या शिवा अमृत आनी पुरुषा तुका आमी उलो मारता. आमी बदेशिवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आजकार उस्कार सून आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शके ते तुजे काकूचे जोडे आमचेर परती आनी ह्या उपरांत तुजे कुशीचे सुदी पळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळी हे मुगाळी दुलोप या ओंकार मुरये मुगळ भावपणी नो पिडेस्त आमच्या भावांनो सुडास काडया तांच्या बऱ्या भलायके पसून त्रिंदातीची मजत मागून सांगाता म्हणया. महिमा तुका सर्पद्वेदरा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे स्कत मनशा सेम घेवचे तितलो ल्हानवीक जालोय आनी सर्व आमची पिडा गुण करूंक तुवें खुशी वेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवणदारा कित्याक तूं आमचे सर्व पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवीन गुण करताय. प्रार्थुया. भोव दयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तानी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टोंच्या तुज्या साकरा आनी साकरणीचेर भुरग्यांचेर दयाळ दिस्त घाल. तुवें रसल्ल्यांक तांकां नवो जीव दिवन जिवाबरीत कर. अशें पातकांतली तळ जावन पिडेशिड्यांतली गूण जावन वेगेस्तांनी भलायकी जोडोवंक फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याचे नावी आमचो आदार ताणें रचला स्वर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. भोवदयाळ सोम्या बाबा तांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेन नातलेली दयाळ आमी मागता. पिडेशिडेन कोस्तों ज्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण मोडवे सदां सांज समाधानान सांबाळून एकामेका सूख समजणी मनाबैत पयस करून एकामेका काळजातान बगसून जिवंक तांकां तूं आदार दी. आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरीं जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांचे सांगाता राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटीं मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मायपासन आनी काकुळतीन वागोवं. दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले भासवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमचे संगत आसा. तो तुमचे सवेरो तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तोरो तुमकां वाट करूं तुमच्या पाटल्यान तोरो आनी तुमची राखवण करूं. देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सिसां उसवडान भरलें तो तुमचे तें आसचें सर वायट भस्म उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे देवाचे व्हड व्हड उपकार. मुगळ मगळ भाव भयणीनो थोडी घडयो सुक्रामेता मुखांतर करसुया. स्वामी जेजूचें आराधन करून भलायकी समाधान संतोष स्वामयाचें आमचें करून घेवया. आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia. ಅದು ಬಂದ್ alleluia, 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 alleluia. आमचा समय आमच्या मध्ये असा उड्या रुपार असलेल्या स्वामीयाक आमी आराधन करया. सगळे खालसान ताका आराधन करया, सगळे मनान तांकां आराधन करया, सगळे सत्यान आराधन करया. Alleluia, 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 alleluia. निरंतर hallelujah, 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 hallelujah. हरिगाम जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजू, अर्गान तुका सुमियान जेजू, अगलाब तुका सुमियान जेजू, पगलाब तुका सुमियान आराधन जेजू, तुका सुमियान जेजू. आराधन तुका सुमियान जेजू. आमच्या हात निट्टू बारया सर्वेस्पराची स्तुती करया. अर्गान तुका सुमियान जेजू, अर्गान तुका सुमियान अगलाब तुका जेजू, सुमियान जेजू, अगलाब तुका सुमियान आराधन जेजू, तुका सुमियान आराधन जेजू. तुका सुमियान. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. बसया म्हज्या मोगाच्या भोवना भरून बसया. हांगा पळया आमचो सुमी आमच्या मदें हांगासर आसा. हे सर्वेस्पराची आमी स्तुती करूंक जाय. किर्तनगर म्हणटा किर्तन 117, तुमी सर्व लोकांनो सर्वेस्पराची स्तुती करा, ताच्या नांवाची स्तुती करा, ताच्या पदवेची स्तुती करा, ताच्या ग्रेस्तकायेची स्तुती करा. हे संवसारांत देवा तितलो व्हड ग्रेस्त कोण आसा? कोण आसा? देवा तितलो व्हड, सुम्या तितलो व्हड ग्रेस्त कोण आसा? आकाश ताची भूंय ताची, पृथ्वी ताची, दर्यो ताचो, दर्यांत ती सर मासली ताची, भुमींतली सर्व जिवियां प्राणियां ताची, चड रूख झाडां ताची. ताणें जीव म्हळ्यार जीव जातात, ताणें मर्ण पाव म्हळ्यार मर्ण पावतात. देवळाचो तिरवो बांदूंक ताच्या लागीं दुडू नातल्या वेळार सरोवरान गरी घाल, ती गरी एक तुका नाणें दितली, एक मासली एक नाणें दितली. पळया सर्वीस पुरती दवरलो ग्रेस्त ग्रेस्त. पूण ह्या देवाची स्तुती करूंक जाय. आमचे लागीं 5 सेन्स 10 सेन्स 1 एकर 2 एकर जागो आसा जाल्यार आमी चिंता आमी व्हडले मनीस म्हूण. पूण देव आख्ख्या पृथ्वीचो आख्ख्या सृश्टीचो राजा. ह्या देवा भायर दुसरो देव ना. सर स्तुती आनी महिमा ताचीच, सर पदवी ताची, आनी ह्या देवाची आमी स्तुती करूंक जाय. कशी स्तुती करची? जेजू म्हणटा, आयक मनशा, सर्वेस पोरू एकलोच देव, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या शक्तेन. हांव सांगता, रिपीट करा. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तेन. शक्तेन. आतां हांव करता तशेंच करा. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तेन, सगळ्या तुज्या शक्तेन, सगळ्या तुज्या शक्तेन, सगळ्या तुज्या शक्तेन, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तेन. शक्तेन. म्हळ्यार सगळ्या तुज्या जिवांत सर्वेस्पराची स्तुती कर. फकत काळजान तावन मा स्तुती केल्या पावना. थोड्यांनी म्हणचें आसा, फादर काळजान तावन मागल्यार देव आयकता. कळ्ळें? काळजान तावन मागल्यार देव आयकता. हात उबारचें कित्याक, बोब मारचें कित्याक? तूं काळजान तावन मागना जाल्यार देव जाणा. तुवें मागचेंच म्हूण ना, देव जाणा तुका कितें जाय कितें नजो तें जाणा. कळ्ळें गी? म्हाका चिंत गरज ना. जेजू कितें म्हणटा? सगळ्या तुज्या काळजान, ओके, सगळ्या तुज्या मनान. मनान काळीज हांगा आसा, मन घरा आसल्यार जायना. आनी सगळ्या तुज्या शक्तेन मागतना मागतना आमच्या कुडीक भर भर दिवंक जाय. देखून किर्तनकार 150 म्हणटा, थाळयो पेटोवन सर्वेस्पराची स्तुती कर, हात उबार सर्वेस्पराची स्तुती कर, नासोन नासोन सर्वेस्पराची स्तुती कर, गावून गावून सर्वेस्पराची स्तुती कर, घुमटां वाजोवन आनी विण्याचीं वजंत्रां वाजोवन, सरयांचीं वजंत्रां वाजोवन, पिर्लूक वाजोवन, कोम पुंकून सर्वेस्पराची स्तुती कर. बेश्टें काळजांत मात्र वा मोतीन चिंतून मात्र सर्वेस्पराची स्तुती केल्ल्यान तुका कांयच चड मेळना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्वेस्पराची स्तुती करची कित्याक? हात उबारचे कित्याक? हात उबारचे कित्याक? सर्वेस्परा मुखार हात उबारचे कित्याक सांगा? शरण येवचें. हां, आमी ताका सरेंडर जावचें. सरेंडर जावचो संकेतच हात उबारचे. एका स्वराक पुलीस धांवणार येता जाल्यार ताका पिस्तूल दवरून हँड्स अप म्हणटात. हय गे? कित्याक? तो हात उबारता आनी म्हणटा, हांव तुका सरेंडर जाता, म्हाका कांय करना. आमचो देव सत्यवान बळवंत देव. ह्या देवा मुखार आमी हात उबारून शरण यायचें, सरेंडर जायचें. म्हणजे 50 आनी 4 इंचांचें अर्दें ताका गरज ना. तुजें कलतें काळीज मात ताका गरज. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या देवाची स्तुती करया, ह्या देवाक आमी आराधन करया, ह्या देवाक आमी वाखाणया. उबी रावया, त्याच्या मनाक हें गीत गावया. स्तुती कर, स्तुती कर, सोम्याची स्तुती कर. ताळयो पेटोवन संतोशान ह्या गीत मुकोवचें. स्तुती कर, स्तुती कर सोम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायांची स्तुती कर स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. कलतेन जाया दिंबयेर पडा देवाच्या मुखार तळयो पेटा हात उबारा व्हडा संतोशान प्रणाम करा नमन करा सर्गींच्या बापाक गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया जेजू क्रिस्ता. खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखा तळयो पेटा हात उबारा व्हडा संतोषा. खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखा तळयो पेटा हात उबारा व्हडा संतोषा. प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया. प्रणाम करा नामन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया. स्तुती कर स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. कळसां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्याक मनां तुमची पवित्र करा देवाच्या मनाक लागीं सरा उर्बेन तुमी बापाच्या सेवेक उर्जीत करा देणी तुमचे सर्गींच्या राजाक देखून ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पवित करा देवाच्या माना. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पवित करा देवाच्या माना. लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवेत ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. लागीं सरा उर्बेन तुमी बापाच्या सेवेत ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. स्तुती कर स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची रायाच्या रायाची रायाच्या रायाची. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका सुमिया जेजू, गुलाब तुका सुमिया जेजू, आराधना तुका सुमिया जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया गुलाब तुका सुमिया जेजू, गुलाब तुका सुमिया आराधना जेजू. तुका सुमिया जेजू. आराधना तुका सुमिया. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 बसया. मगाच्या भावना भयणीनो संवसारांत आमी जियेता. संवसारांत जियेतना आकर्शी संवसार क्रिस्तकाय जायचे पयशे जायचे कशेय जोडल्यार जातात कांय लेशी भितर घाल्यार जाता आशा आशा देखून थोडे फावटी हे लेखावरती आशा लेखावरती आपलेसपण लेखावरती संवसारी चिंता चिंतून देवाताना पयस येता. विचीक पुताक पळय आशा लागली आस्तीची आशा दुडवाची आशा पेल्याच्या स्त्रियेची आशा लागली रसा रक्तमासाच्या ओटणेची आशा देखून बापाय लागीं झगडलो बापायक मारलें आस्त वांटे करीशें केलें पयशे काण गेलो गेलो ऐश केलें मजा केली कुलवंतांचेर इश्टांचेर मित्रांचेर पयशे होगडायले बरबाद जालो. दुकरांचें काम करूं लागलो दुकरांनी खावचें काण केलें दुकरां बरी जालो दुकराची गाण पडली उडास आयलो बापायचो ताका बापायचो उडास आयलो पश्चाताप पावलें ताका दूख भोगलें आपणें केली सूख म्हणून वळखून घेतलो पयसन आयलो पाटी आयलो बायसन. आतां बापूय हांगासर राखून आसलो पळया. ताणें म्हणूं ना, तूं म्हजेर झगडलोय, म्हाका मारलें, म्हजी आस्त वांटे केली, आस्त बरबाद केली, तुका म्हज्या घरा भितर रीक दिना, तुवें म्हज्या घरा भितर येवंक हांव सोडिना, गेट आवट म्हणून ना ताणें. ताणें येपता पुटलून धरलें, उमो दिलो, ताका न्हाणयलें, ताचे वस्तूर बदलिलें, दगलो दिलो, मुदी दिली, पुताचो स्थानमान दिलो. कित्याक? पयलें तो आपल्या अहंकारान, क्रिस्तकायेन, अबलेशपणान, संवसारी आशाचे ओडणेंत तो मेल्लो. आतां नव्या जिविताक जिवंत जाला. देखून संतोश, देखून संभ्रम. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ग्रेस्त मनशांक सर्गीच्या राजा भितर कठीण कश्ट मारता जाल्यार कसले ग्रेस्त मनशां? अहंकारी, गर्वी, आबलेशी, स्वार्थी, अनितीच्या ग्रेस्त मनशां सर्गीच्या राजान मस्त कश्ट मारता जाल्यार देव आमकां अवकाश दिता. पश्चातापावन पातक रडोवन पाटी परतल्ल्यान सर्गीच्या राजान चड संतोश जाता. देखून आमचे हात अर्द्याचे दवरया, सुमिलाच्या बक्षाने मागया. देवा तावन हांव पयस सरलो सुमिया, देवा थंय पाटी येवंक आशेता, पाटी येवंक आशेता, पश्चातापावता हांव, बक्षाने मागता हांव सोमिया, बक्षी म्हूण मागता हांव. Have mercy on us. Have mercy on us. Forgive me, Lord. Forgive me. ಕ್ಷಮಿಸು ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಾಪಗಳು ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ನೀಡಿರಿ म्हणून मागया. तुमच्या तुमच्या अर्ध्याचे दवरा, दोळे दांपा, तुम्ही केल्ल्या पातकाची दूख धरा. Repent, repent and you will be saved. Repent, you will be blessed. Repent, you will find happiness. देवातावन हांव चड पयस सरलो, आतां हांव फाटीं येता, आतां हांव फाटीं येता. पदकाच्या वाटांनी, पातकाच्या वाटांनी सडगुलो. सडगुलो. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता. आनी परतून सांडून वेसोना सोम्या, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेसोना सोम्या, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता. पतकतरन पेल्याक दुखयलें सोम्या, आतां हांव फाटीं येता. ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें सोम्या, घरा फाटीं येता, म्हाका बक्षी. पातकाधार पेल्याक दुखयलें, आतां हांव फाटीं येता. आतां हांव फाटीं येता. ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें, ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें. सोम्या घरा फाटीं येता, सोम्या घरा फाटीं येता. घरा येता सोम्या, घरा येता, घरा येता, घरा येता. परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना. उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या, सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता. म्हजी काकूळत कर, म्हाका बक्षीस सोम्या. सोम्या म्हाका काकूळ, हांव जेर काकूळत दाखय. येता. Have mercy on me, Lord. म्हाका भाव भयणीनो, परत एक पटी जेजूक पळया. जेजू म्हणटा, येया तुमी कश्ट येतल्या न्हू आनी वजन वयतल्या न्हू, येया म्हजे लागीं, येया, मागा. मागा तुमी घेतल्या. कितें मागा? जाणवाय मागा. सलमावरायाक देवान विचारलें, तुका कितें जाय माग. आनी सलमावरायन कितें मागलें? ताणें ग्रेस्त काय मागोवंक ना, ताणें शिपाय मागोवंक ना, फकत जाणवाय मागली. जाणवाय. आमी जाणवाय मागोवंक जाय, सर्गींची जाणवाय, सर्गींच्या राजाची जाणवाय, देवाच्या उतरांची जाणवाय जर मागली जाल्यार संवसारांत आमी ग्रेस्त जातले. हांव मात्र न्ही, सर्गींच्या राजांतय ग्रेस्त जातले. हांव दोळे धांपा. Close your eyes. साध्य जाल्यार तुमचे हात तुमच्या अर्द्याचेर दवरा, नातल्या हुस्क्यार दवरा. समर्पण करा तुमचें, सगळी तुमची कूड सोमया समर्पण दिया. सगळ्या तुमचे कुडीची सगळी सगत सोमया समर्पण दिया. माथ्याच्या केसांतून पांयाच्या नाक्षे पर्यंत ती तुमची कूड, कुडीची विश्वे, तुमची मौत, तुमची पिडाशिडा, तुमचें टेन्शन, तुमचें डिप्रेशन, तुमचें ಒತ್ತಡ सगळें सोमया समर्पिया. तुमची कुटाम, तुमची भुरगीं बाळां, तुमचे आवय बापूय, भाव भयणी, पिडेस्त भाव भयणी, तुमचें शिकाप, तुमचो फुडार, तुमचें काम, तुमचें दिसपट्टें जिवीत, कश्ट, वावंट, कंत, बेजाराय सगळें सोमया समर्पिया. तुमी राते घेवन हांगासर येयल्यात, तुमी बेस्टेंस पुंतळाक येवना, तुमी मागोवंक आयल्यात, तुमी अर्गां दिवंक आयल्यात, तुमी उपकार मागोवंक आयल्यात. समर्पिया ते सगळे सोमयाक. मागा, तुमी मागा, रडोन मागा, दिंबयेर मागा, रुदान करून मागा, भक्षणे मागून मागा. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ನಂಬಿನೇನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. जेजूच्या नांवान मागणें कर, जेजूचे पांय मागणें कर, जेजूचे काकुळतीन खातीर मागणें कर, मेळटा मोसर सोडनासतना मागणें कर. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯು. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನೀ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, निरंतर उलो मारा समियाक, काळजांत उलो मारा, तुमच्या शक्तीन उलो मारा, काळजांत तुमच्या मनात ताण सर्वेस पुरो उलो मारा, तुमचे इरादे तुमचे ते उलो मारा. Hallelujah, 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 hallelujah. मंगळ समिया, हे सगळे भक्तिकांचे तुझा आशीर्वाद घाल. तुझी गुणकची देवी सगळं तांच्या शिऱ्या शिऱ्यान वळे तुझ्या पवित्र शुन्य कर. तुझ्या नावांत गुण कर समिया, तुझ्या नावांत आशीर्वाद, तुझ्या नावांत बेसवानी भर. सर वाईट सक्तंतले कोण्या सक्तंतले देवसराच्या नाडण्या ताळण्यांतले माट मात्रांतले पितीसपणांत निवार समिया. तुझ्या रक्तांत गुण कर, तुझ्या रक्तांत नितळ कर, तुझ्या रक्तांत बचावी दी समिया. आपण जे जो आपण गुण कर, touch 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 them, heal heal them Lord. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 hallelujah. जेजू जेजू आमच्या वयस गुण कर आमकां, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर आमकां. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचे हात आमचे तकलेचे दवरया, पवित्र आत्म्याची कृपा मागया, पवित्र आत्म्याची देणा मागया. ही पवित्र आत्म्या आमचे ते देवाने आमच्या कुडीच्या शिरा शिरांनी रक्ताच्या कणाकणांनी तुझे सकत वाळाई. ही पवित्र आत्म्या आमच्या कुडीच्या हाडांच्या संदा संदांनी तुझे सकत वाढाई. तुझे देण्याने आमचे जिवीत बरं, तुझ्या फळाने आमचे जिवीत नेटाई. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषिक्त कर आमकां, तुजी तेंपलां करून घे, आमचे ते सदांय वस्ती कर. पवित्र आत्म्या तुझी सकत दी, तुझी जाणवाय दी, तुझे गिन्यान दी, तुझी चुरुकाय दी. पवित्र आत्म्या आमच्या मुखल्या रावन आमकां वाट दाखय, आमच्या फाटल्या रावन आमचें संरक्षण कर, आमच्या बगले रावन आमकां सांगात दी. आपड सोम्या टच हील हील हील. गुण कर गुण कर पवित्र आत्म्या, जाणवायन गुण कर. सर वायट शक्तीत हांव खोट्या शक्तीत हांव देवसराच्या दांड्या तळण्यात हांव जैत वरची सकत लाभय. पवित्र आत्म्या संवसारी जियेतना सर्गींच्या राजा कुशीन समकोंक कृपा लाभय. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या देवाने तकले तकलेच्या हात दवरा, निरंतर समयाची पवित्र आत्म्याची स्तुती कर. सांगाता म्हणया hallelujah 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या पराकलीत आमच्या देवाने आमकां अभिषेक्त कर. तुझे गुणकचे देवे सकत आमच्या शिरा शिऱ्यान वळे तुझे पवित्र सत्यान आमकां भर, तुझे कृपेन आमकां भर, तुझे सत्यान आमकां भर. पवित्र आत्म्या आपट आपट touch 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 heal heal असलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पवित्र तेलाची मागणी आमी करता. हे संदर्भात पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come Let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. हात उबारया. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगान जेजू, गुलाब जेजू, तुझे जेजू, रदान जेजू, हालेलुया, हालेलुया. सदल बल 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 अंदल ला अंदल ली ला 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 ला. सदल ला ला ला, सदल ला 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 अंदल ला ला अंदल ला ली ला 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 ला. सदल बल ला अंदल ला ला hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमिया जेजू. अर्गान तुका सुमिया नित्ता जेजू. तूं बऱ्यान देवान आमकां बरें हात दिले आतां जे स्तुती करच्याक ताका शरण येवन तूं बऱ्या. अर्गान तुका सुमिया जेजू. अर्गान तुका सुमिया. होगळाप तुका सुमिया जेजू. होगळाप तुका सुमिया आराधान जेजू. तुका सुमिया जेजू. आराधान तुका. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 सुमिया सो अनुभोग आमकां जालो जाल्यार दोन थाळयो पेट्या सुमिया. जोरान जोरान थाळयो पेट्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. सुमिया सो आशीर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्या रिती आदार्या. सलवण वेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचें बळ दिया. जशें बापा तशें सुता उल्हासानी स्तुती जा. पवी महिमा ससना ससना एका स्थाण्या हसीता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. आमेन. प्राप्तुया हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सडवणीचो फळ सदां सामचे ते बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून then आमकां फावो कर. संवसारी चिनियेंत अदीक लेखावर्ती ग्रेस्त गायक आशिनासतना सताच्या नितीच्या आनी मोगाच्या आनी सेवेच्या ग्रेस्त गाय मुखांत्र सर्गींचें राज जोडूंक आमकां फावो कर. जो चेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. Amen. उबी रावया. सदैव जावं सोमयाचें नांव आता आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सोमयाचें सगळी हात नांव. उबारून सर्वेस्पराची स्तुती करणे म्हणया. सदैव जावं सोमयाचें नांव. आता आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सोमयाचें नांव. आता आनी सदां सर्व. सदैव जावं सोमयाचें नांव. आता आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सोमयाचें आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सदैव जावं सोमयाचें नांव. आता आनी hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. निमाणें गीत भेटया. ताळयो पेटून गाऊया, रसना राखणा वाढूया, सगळे आमचे सक्तेन गाऊया भक्तीची गीतना, सगळे आमचे सक्तेन गाऊया भक्तीची गीतना. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळ पुता सोमे अवकार मोरया शिवा. भगीन क्रिस्ताचे कृपेन येवन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो, तुमी जाणात सांजुदाच्या पूण तळ भोव पवित्र तळ. तुमची तेसावां, तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांतर मेला मुखांतर धाडटात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता. कोरोनाच्या आकांताच्या काळांत हांव निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायते बरेपण तुमकां भोव जालां. ह्या बरेपणाचो उपकार जावन ह्या पुणतळाचो मोग करूंक तुमकां उलो दिता. ह्या पुणतळार जायतीं प्रगतीचीं कामां जावचीं आसात, तांकां तुमचो भरपूर सहाकार आमी आशयता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करा म्हूण विनंती करता. आमची इस्कलाचो वावर जावंक आसा, ह्या पुणतळाचें मेंटेनन्स आसा, हें सगळें तुमच्या उदार मनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता. देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. हांगासर डिस्प्ले केल्लें एकावंट नंबर आसा, ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत. हांगासर म्हजें नंबर आसा, ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करून तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा, देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं. दिव्य